गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा 10 मार्चाक माशेल देवकी कृष्ण माशेलांतल्यान एक रिलॅक्सॉन ही रिले धांवपाची सर्त लोकां खातीर घेवन येता. ताचे 3 तरेचे ती धांवपाची सर्त आसतली. एक इंटर कॉलेज मिक्स मॅरेथॉन 20 किलोमीटर धांवपाचें आसा. तातूंत 4 गडी आसतले प्रत्येक कॉलेजीचे. आनी एक दुसरी आहा ती ओपन मॅरेथॉन. तातूंत कोणेय भाग घेवंक शकता आनी ती 2 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर आनी 20 किलोमीटर अशी धांवतली. आनी तिसरी स्पेशल म्हटल्यार डिजेबल लोकां खातीर एक 2 किलोमीटरची सर्त दवरलेली आसा. आतां ह्या सर्ती खातीर रुपल च्यारी आमचो फिजिकल डायरेक्टर रुपल च्यारी जे आसा तांच्यांनी खूब मेहनत घेतलेली आसा. आनी तांच्या बरोबर मिस अनिता रायकर जे योगा हेल्थ एंड वेलनेसाचे आमचे चेअरपर्सन आसा. तांच्यांनी मिळून हे एक्चुअली 2-3 म्हयन्या फाटीं तेंच्या कडेन तेंच्या तकलेन आयडिया आयलेली आनी तांच्यांनी ती आतां एक्चुअली मूळ स्वरुपान हाडलेली आसा. आनी आमी तांकां रुपलाक आनी अनिताक त्यांच्या इच्छेनुसार तांचे यश मेळचें अशें मागता. आनी सगळ्या लोकांक सांगता की तांच्यांनी ह्या सर्तीन भाग घेवन आमची ही कार्यावळ यशस्वी करची. रिलॅक्सॉन हो पहिल्यांदा गव्हर्मेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स सायन्स अँड कॉमर्स ह्या आमचे कॉलेजीन ऑर्गनायज करता माशेलान. चडशे आमी पळयता की मॅरेथॉन सिटीन जाता. सो ह्या इव्हेंटाक फर्स्ट टायम आमी बरे पिक्चरेस्क टेम्पल अँड ग्रीन एनवायरमेंट दिवपा खातीर आनी लोकांक अवेर करपा खातीर की फिटनस इम्पॉर्टंट. घरांनी आमी हेल्थ आनी इज वेल्थ हे आमची मेसेज जी आसा ही आमी प्रमोट करपाक सोदता. आनी त्याच बरोबर ह्या मॅरेथॉनान एक युनीक फीचर आसा की आमी योगा स्ट्रेचीस घेतले बिफोर द स्टार्ट ऑफ द मॅरेथॉन अलॉंग वीथ वर्कआउट. सो ह्या सगळ्या प्रोग्रामांत ओके सगळे फ्लेवर मेळटले. आनी हांव मागता की चडान चड लोक ह्या मॅरेथॉनान रिलॅक्सॉन ह्या प्रोजेक्टान भाग घेवचे आनी आपले हेल्थ बरें दवरचें. थँक्यू. नमस्कार सगळ्यांक. हांव रुपल च्यारी, स्पोर्ट्स डायरेक्टर खांडोळा कॉलेज. पयलीं म्हटल्यार हो इव्हेंट घडोवन हाडपाक आमकां 5 म्हयन्यांचो दीस रात मेहनत लागली आनी फायनली 10 मार्च हो दीस ठरलो. आनी तेका लागून आयज आमी ह्या इव्हेंटाचें नांव जें आसा रिलॅक्सॉन म्हणून दवरलेलें आसा. फर्स्ट टायम आमी कॉन्सेप्ट घेवन येयल्ले आहा. तेतून रिले इनटू मॅरेथॉन. म्हणजे रिले ही सर्त फक्त शॉर्ट डिस्टन्सान जाताली पूण हे फावटी आमी कितें केल्लें आसा की मॅरेथॉनान रिले घालून ती फक्त इंटर कॉलेज लेवलारूच दवरलेली आसा. दुसरी कॅटेगरी म्हटल्यार ओपन मॅरेथॉन. ओपन मॅरेथॉनान परत आनी 3 सर्ती आहा. तेतून 2 किलोमिटर्स, 5 किलोमिटर्स आनी 10 किलोमिटर्स. परत सदांच एक अशें जाता जें आमी मॅरेथॉन पयलीं पळयल्या तेतून फक्त एकूच प्रायज विनींग कॅटेगरीज आसता. म्हणजे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ जावं फिफ्थ. पूण आमी कितें केल्लें आसा की मॅन सदांच डॉमिनेट केल्ल्या कारणान आमी 2 कॅटेगरीज केल्या त्यो बीन प्रायजांच्यो. म्हळ्यार मॅन एंड वुमन सेपरेट कॅटेगरीज इन 10 एंड 5 किलोमिटरान. आनी 2 किलोमिटराची जी आसा ओपन मॅरेथॉनान तेतून आमी मास्टर्स कॅटेगरी दवरल्या जेतून 40+ जे पिरायेचे लोक आसा तांकां सेपरेट प्रायजां मेळटली आनी जे कमी वर्साचे आसा 40च्या सकयल तांकां सेपरेट मेळटली. तशेंच आमचे एक स्टुडंट आसा जे पॅरा एथलेट, ताचें नांव जावन आसा साक्षी काळे. तेजे कडल्यान इन्स्पिरेशन घेवन आमी एक कॅटेगरी घातल्या मॅरेथॉन फॉर पर्सन वीथ डिसेबिलिटीज. तेतून परत आनीक 2 कॅटेगरीज आसा. ती म्हटल्यार स्टँडींग आनी क्रचीस. आनी दुसरी आहा ती व्हीलचेअर. तांकांय बीन परत सेपरेटली सगळे प्रायजीस मेळ्ळे वयतले. हो इव्हेंट जो आसा हो 10 मार्चाक येता त्या आयतारा जातलो 5:30 वरांचेर सकाळी. आनी जो वेन्यू आसा ह्या इव्हेंटाचो तो आमचो एसेंब्ली पॉयंट जावन आसा देवकी कृष्ण ग्राउंड. सो हांव सगळ्या लागीं मागता की तुमी मोठ्या संख्येन रजिस्ट्रेशन करचें आनी त्या दिसा 10 तारखेर येता त्या आयतारा आमकां थंय बरो प्रतिसाद दिवचो. धन्यवाद. व्हीलचेअर जे पळय आसा डिस्टन्स कितें आसा ताजें? तांकां 2 किलोमिटराचें डिस्टन्स आसतलें.
दोगांकूय स्टँडींग क्रचीस प्लस व्हीलचेअर आनी तांकां बरे भशेन तांकां आमी सगळें प्रोविजन केल्लो आसा. जे व्हीलचेअर आसा तांकां आमी रिजर्व पार्किंग केल्लें आसा, तांकां एक्सेसिबल टॉयलेट केल्ले आसा आनी प्लस आमी तांकां भरपूर व्हॉलंटियर दवरलेले म्हणजे तांकां वाटेर कसलो त्रास जावचो न्हय म्हणून. एकंदरीत कितल्यो कॅटेगरीज आसा आतां सगळ्यो जर धरल्यो जाल्यार इंटर कॉलेजाची 1, ओपनाच्यो टोटल 3 आनी पर्सन विथ डिसेबिलिटीच्यो टोटल भितर 2 आसा. म्हणजे टोटल 6 कॅटेगरी इन टोटल आसा. आनी सगळी वेगवेगळे प्रायजीस वेगवेगळे. प्रायजां सगळे हांकां वेगळे वेगळे म्हणजे आतां तुमकां सांगलेल्या भशेन जे 2 किलोमिटर ओपन मॅरेथॉन आसा तेका बिलो 40 आनी अबाव 40 अश्यो 2 कॅटेगरीज आसा. 5 आनी 10 किलोमिटर ओपन मॅरेथॉन आसा तेका मेन आनी वुमनांक सेपरेट प्रायजां दितले. आनी तशेंच आमचे पर्सन विथ डिसेबिलिटीज आसा तेतून व्हीलचेअर कॅटेगरीक सेपरेट प्रायजां मेळटली आनी स्टँडींग आनी क्रचीसाक सेपरेट प्रायजां मेळटली. इंटर कॉलेजान आमचे टोटल 4 पार्टिसिपंट आसतले, तेतून म्हटल्यार 2 बॉयज आनी 2 गर्ल्स आसतली. सो तांकां ओवरऑल ट्रॉफीज मेळटल्यो फर्स्ट, सेकंड आनी थर्ड. आनी गेस्ट कोण आसतले इनॉग्रेशन आनी प्रायज डिस्ट्रिब्युशन? आमचो मेन चीफ गेस्ट म्हटल्यार ऑनरेबल मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे आसतले आनी गेस्ट ऑफ ऑनरान श्री श्रीपाद भाऊ नायक आनी ऑनरेबल मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे हे आमकां गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून लाभले वयतले. आनी तशेंच हांगासरले हेर सगळे सरपंच आनी पंच जे आसा ते आमचे स्पेशल इन्विटीज म्हणून येतले.